आज आम्ही वॉर्ड नंबर 11 या भागान आसा आणि ह्या वॉर्डान म्हाका दिसता आज एक काम आमी घेतला म्हणजे एका पायणी भितर तांचे पेवर्स ताची ड्रेनेज इम्प्रूव करपाचें काम आमी घेतला आणि हें काम खूब वर्सां पेंडींग आशिल्लें. हांव हांगा मुद्दम आमच्या आदरणीय मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक देव बरें करूं म्हणटा की ही जी बारीक बारीक कामां आशिल्लीं पयलीं कॉन्सिलर्स करताले पूण कॉन्सिलर्साक एक लिमिटेड फंड येता म्हणजे तांकां येदो व्हडलो वॉर्ड सांबाळपाक म्हाका दिसता थोडो फार कठीण जाता आनी ती कामां खंय तरी उरतालीं मागीर ते फुडल्या 5 वर्सांक जातालीं मागीर कॉन्सिलराचेर दोश येतालो. ती कामां बारीक बारीक करपाक आमकां सरकारान सवलत दिली. आमचो सरकार आमचो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार अंत्योदय तत्वाचेर काम करता म्हणजे लास्ट मनशा पर्यंत सरकाराचे बेनिफीट पावचे सरकाराच्यो स्किम्स पावच्यो हाच्या खातीर सरकार काम करीत आसता आनी त्या दृश्टीन म्हाका दिसता ही जी बारीक बारीक कामां आसा आज तुमी पळयता ह्या पायणीनसून आमी ह्या घरा पर्यंत पावले म्हणजे ह्या वाठारांतलें हांगचें हें लास्ट घर. सो प्रत्येक घरापर्यंत सरकाराचें काम पावप सरकाराचें डेव्हलपमेंट पावप हाच्या खातीर आमकां MLA लॅड फंड म्हूण आमकां दिल्लो आसा 2.5 कोटीचो. गेली 5 वर्सां हो फंड आमकां मेळटा आनी ताच्या खातीर ही बारीक बारीक कामां आमकां करपाक शकता आनी कॉन्सिलराक जी जायना तांच्या कॉर्डिनेशनान बाबा आमी बी थंय तांकां हेल्प करून ही उरिल्लीं कामां करता जेणे करून सर्वांगीण विकास म्हणटा तो एक वॉर्डाचो कॉन्स्टिट्युएन्सीचो टोटल एरियाचो विकास जाता नाजाल्यार खंय तरी हाजे पयलीं जायनाशिल्लो. ताच्या खातीर मुखेलमंत्र्याचे देव बरें करूं म्हणटा हांगाच्या कॉन्सिलराचे नारायण बोरकर ताणेंय बी हांगा खूब गरज केल्लो आसा हांगा पयलो आनी हो एडिशनली जातकूच म्हाका दिसता ह्या वाठारांतल्या सगळ्या लोकांक खूब बरें जातलें. पावसान जो त्रास जातालो तो कमी जातलो. हाज्याय पयलीं हांगा तांचो टॉयलेटीचो इश्यू आशिल्लो तो टॉयलेटीचो इश्यू आमी तांकां सेटल करून दिलो आनी अशें बारीक बारीक जी कामां आसतात तीच खरी चड म्हत्वाची आसता ती आमी करून दिली. म्हणून हांव तांचेय म्हणजे तांचेय कॉपरेशन लागता ते कॉपरेट करत आसता हांचे खातीर देव बरें करूं. हांगा एक बरें दिसता पळोवपाक कितें सगळ्या लिडरांक घेवन वांगडा चलता हेच्याहून इम्पॉर्टन्स आनी कांयच ना. जेन्ना सगळ्या लिडरांक घेवन वांगडा चलता पळय तो खरो लिडर. म्हाका जे आनी समजा सगळे जाण लिडर एक जाता पळय डेव्हलपमेंट जावपाची चड चान्सीस आसा. आतां रोखडेंच आमचें इलेक्शन सुद्दां आसतलें त्या इलेक्शनान ज्या जाग्याचेर आमचो आमदार आसता पळय त्याचे कावन्सिलर समज येयलो जाल्यार त्या वॉर्डान चड कामां जावपाची शक्यता चड आसता. अजून पळयतले जे हांव वॉर्ड नंबर हांव कावन्सिलर इलेक्ट जाल्लो आसा आनी म्हाजो कलीग MLA समज म्हाजो तेजो हांव कावन्सिलर आसा जाल्यार म्हाज्या वॉर्डान डेव्हलपमेंट चड जाता. मागीर तुमच्या माध्यमांतून हांव सांगूंक सोदता जे फाल्यां सकाळीं समज इलेक्शन बी जालें जाल्यार जे MLA जे बॅकिंग करता पळय तेचेच फाटल्यान रावपाचें आनी ते वॉर्ड कावन्सिलर तेका धाडटा. आनी हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा MLA सराक जे तुमी वास्को डेव्हलपमेंट जाता ते तुमी पळयलां कितें कितें तरी पयलीं वास्को कशी आसलेलें आनी आतां कशी दिसता. रोड म्हणनाका ते फुटपाथ आतां फुटपाथीचें काम चालू आहा ते डेव्हलपमेंट आतां जातलें. पावस सोंपता म्हळ्यार आमचें तें कंप्लीट करून घेतलें आनी तशेंच गार्डनाचें काम आहा तें पेंडींग आहा तें करतले आमचे सर. आनी तशें वास्कोन तें कितें आहा तुमकां कितें प्रॉब्लेम आहा जाल्यार तुमी सराच्या ऑफिसान येवन तुमी थंय मांडचें तुमचें कितें घराणें कितें आसा तुमी मांडपाची आनी म्हाका रिक्वेस्ट करा सराक मातशें थंय लक्ष दिवपाचें सरांचें प्रॉब्लेम सॉल्व करून दिवपाचें. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.